मी पळयता की तुम्ही सावड्डे मतदारसंघात खुबशे कामाच्या पायाभरणी सुरू जाल्ली आसा. कितले कोटीचे कामां हातीन घेतला आनी केन्ना मेरेन पुराय करपाचो हावेस दवरला? आता जर समज सगळं जर विषय पळयलो की ह्या फाटल्या वर्सांनी माननीय मुख्यमंत्र्यान कितें केलें की प्रत्येक आमदाराच्या मार्फत म्हणजे आमदारान वच करपाचें प्रपोज करपाचें आनी ती कामां एक मतदारसंघाक करता आसतना तेजे प्रायोरिटीचेर खंयची कामां पयली करपाची ती 100 कोटीची आसताली प्रत्येक वर्साक. आमी गेल्ल्या वर्साक 100 कोटी केल्या. ह्यावूय वर्साक सादारण 100 कोटीची कामां ऑलरेडी आमी प्रपोज केल्या. कित्याक आमची प्लॅनिंग कशी आसता की फुडल्या वर्साचे सगळे बजेट जालें आनी फंड्स एलोकेशन जावचे पयलीं आमचें प्रपोजल रेडी आसता. म्हाका दिसता सावड्डे मतदारसंघात जे पळय अत्यंत गरजेचे प्रोजेक्ट आसलेले ते प्रोजेक्टा भितर आमी पयलीं हात घालून ते चालू केला आनी मोठे मोठे प्रोजेक्टूय आसा जे एम्प्लॉयमेंट जनरेट करतले, एड्युकेशनल फेसिलिटी मेळपाक जायो, हेल्थ केअराची फेसिलिटी मेळपाक जायो, त्यो जितले आसा त्यो आनी कश्यो आमी क्लब करून त्यो लोकांक सामके लागीं कशें व्हरपाक शकतले अशा पद्दतीचो जो पळय मूव आसा म्हणजे सरकार म्हणून सरकाराचो प्रमुख म्हणून आमचो डॉक्टर प्रमोद सावंत माननीय मुख्यमंत्री तेणें चलयल्लें जें पळय काम आसा तितून भितर ज्या ज्या जाग्याचेर आमकां करपाक मेळटा ही कामां ह्या मतदारसंघाक ती करपाक आमी म्हणटा तें प्रामुख्यान घेतल्या आनी ती कंप्लीटूय जाल्या. थोडी इन प्रोग्रेस आसा. त्या खातीर लोकांची कशें आसा की म्हाजे कडेन आतां सद्याक इन हँड की हें म्हणजे काम म्हणलो म्हणजे बारीक बारीक मोठे मोठे प्रोजेक्ट सोडून कळ्ळें न्ही एक्सेप्ट एम्प्लॉयमेंटाचो जो प्रश्न आसा तो सोडून बाकीचे म्हाका लोकां कडेन चडशी तक्रारी येयना. हांव कंप्लीट सदैव मतदारसंघाक भोंवत आसता आनी बाकीचे सोशल इश्यू हे आसतात ते कोतान आमी कितें केल्लें आसा आमी पर्यावरणाचेर रक्षण कशें जातलें हेजेरूय थोडोसो सगळ्यांक जे पळय सरपंच आसा पंच मेंबर आसा सगळ्या पंचायतीचे आमचे दोगूय खेळपी आसा मोहन गांवकार आनी रुपेश देसाय हे सगळ्या लोकांनी कितें केल्लें आसा की कशा पद्दतीन आमी हो मतदारसंघ सर्वसंपन्न जातलो ते आमी सगळ्यांचे प्रयत्न आसा आनी सरकाराच्या माध्यमांतल्यान ते आमी करप सदैव चालू दवरता. अख्ख्या गोंयांत चर्चा सुरू आसा सध्या की गोंयची सगळ्यात बेस्ट मंदिरां थोड्या तेंपान सावड्डे हातून दिसली. कितें ध्येय घेवन तुमी आज मंदिराचो कायापालट करत सुटला? ते कितें जालें म्हाका म्हणजे जेन्ना पळय डॉक्टर प्रमोद सावंतान आमच्या माननीय मुख्यमंत्र्यांनी म्हाका जबाबदारी दिली कशी 2022 इलेक्शन जालें तेन्ना की तूं DTDCची चेअरमॅनशीप ही आसा ती खंय चलोवपाची आशिल्ली. हांवें घालें दोतोर म्हणलें तुज्या लिडरशीप अंडर कितें काम करपाची म्हजी तयारी आसा. मागीर तें जेन्ना पळय हाती घेतलें तेन्ना हांवें पळयलें की टुरिजम कसो आसा की लोक पयलीं म्हणटाले दर्या कडेन म्हणजे दर्याचे देगेर वचपाचें मागीर बाकीचे कडेन कांय टुरिजम नाका कितें आसा जाल्यार वचलो. सगळे आमचे हे मतदारसंघात खूब जुनी देवळां आसा. एक उदाहरण घेवपाक जाल्यार आमचे कडेन तांबडी सुर्लाचें महादेवाचें देवूळ आसा. ते नंतर मागीर आमी तें हो जो आमचो दुधसागर असो धबधबो आसा. जगाक हे लोक ह्यो गजाली सगळ्यो जगाक हांगाच्या लोकांक हे लायक जावपाक दिसता. आनी बाकीचीं देवळां जी आसा ती त्या देवळांची परिस्थिती सामकी ह्या अडचणीची आनी लोक कितें करताले कित्याक म्हाका तुमचो अनुभव आसा इलेक्शनाक आमी म्हणटकीर लोक कितें करताले की आमच्या देवळाचो प्रश्न आसा हें आसा अशें मांडटाले. आतां तो जर ह्या माध्यमांतल्यान जर समज सुशोभीकरण करप मागीर एल्युमिनेशन करप आनी लोक थंय जमप आनी लोकांनी थंय त्या देवाची पुजा वेवस्थीत करून एक युनिटी थंय जावप आनी खुबश्यो गजाली ह्या देवळाच्या माध्यमांतल्यान जाता. त्या खातीर आमी स्पिरिच्युअल टुरिजम जो पळय म्हणटा पळय न्ही तो टुरिजम सावड्डे मतदारसंघाच्यान जातलो जाल्यार हें करपाची गरज आसा.